हाय माय यूट्यूब फॅमिली, केशें आहाय तुम सगळीं? सोच मोदा तुम सगळीं बरो आसतो म्हूण तर हांवूय बरो आहा। आज हांव कोता 2 मिनट्स नुडल्सा पॅकेटा 2 मिनट्स नुडल्स पॅकेट घेयलें, एक पियाव लांब कातोला, थोडीशी लसूण बारीक कातोल्या आनी थोडें तेल घेयला आनी मसाला हाफ टेबल स्पून हल्दी, हाफ टेबल स्पून मीठ, हाफ टेबल स्पून मिरसांगे पिठो आणि हाफ टेबल स्पून गरम मसाला आणि सॉस रेड चिली सॉस, डार्क सोया सॉस, टोमॅटो केचप आणि हॉट अँड स्वीट सॉस आणि भाजी घेतली आहे हाफ कॅरट लांब कातोला आणि थोडोसो येलो कॅप्सिकम आणि थोडोसो रेड कॅप्सिकम। आज सगळ्यां पयलें कितें करपाचें हांव तुमकां दाखयता। गॅसीची हांडी दवरल्या ते नूडल्स उकडपाक आनी 2 ग्लास उदक घायला तितून आनी तितून थोडेंशें मीठ घायला, तें तुमकां दाखयलो न्हू तें हाफ टेबल स्पून आनी तें थोडेंशें तेल हाफू घायला कित्याक तें स्टीक जायना जावपा नूडल्स आनी आतां उदका बरो हरकत येयलो म्हणटरी मागीर नूडल्स घालपाचे। गायस उदका हरकत येयलो, आतां तितून ते नूडल्स घेयलो आनी ते घाता म्हळ्यार तितून भितर मॅगी मसाला आसत न्हू तो काडा आनी आतां ते दोनी घाता आनी 2 मिनट अशी मातशें तेमकां बॉयल कोता, सारकें मोव कोना, मातशें लिबोर दवरपाचें। आतां ते बॉयल कोता मागीर तेमगे उदक निसतायता आनी मागीर दाखयता तुमकां। गायस आतां नूडल्स ड्रेन जाताय तेदो म्हळ्यार आतां हांव गॅसीचेर ती लसूण बीन फ्राय कोता। गायस गॅसीची हांवें एक पॅन दवरला, आतां तितून तेल घाता थोडें आनी ती लसूण घेयलो न्हू ती घाता आनी ती लसूणूय बरी फ्राय कोता, बरी गोल्डन ब्रावन जावं पासून। लसूण घायला न्हू बरो टेस्ट येता। गायस लसूण बरी भाजोली, आतां तितून हांव तो लांब पियाव खातलो न्हू तो घाता आनी तोय बरो फ्राय कोता, बरो फ्राय जावपा जाय तो आं। गायस आतां पियाव बरो भाजलो, आतां तितून हांव कॅरट घाता आनी ते कॅप्सिकम घेयलो न्हू रेड कॅप्सिकम तेय घाता आनी येलो कॅप्सिकम घेयलो तेय घाता आनी तेम बरें मोव जावं पासून बरें फ्राय करूंक जाय। सो हे गायस बरें फ्राय करून जालें, आतां तितून तो मिरसांगे पीठ घेयलो न्हू तो घाता आनी गरम मसाला आनी हल्दी आनी तो मॅगी मसाला आहलो न्हू ते मॅगी हितून तो घाता आनी हेका आतां बरें मिक्स कोता। भाजी बरें मातशें बरें फ्राय कोत्ता तो मसाला। तें बरें को मिक्स करून जालें, आतां तितून हांव थोडेंशें डार्क सोया सॉस घाता, चड घालप न्हू आं, थोडेंशें आनी रेड चिली सॉस आनी हॉट अँड स्वीट तुमकां स्पायसी जाय जाल्यार आनी एक्स्ट्रा रेड चिली सॉस मागीर मिरसांगे पिठो बीन घालूं जाता, हांवें चड घालना आनी टोमॅटो केचप आतां बरें करून मिक्स कोता।
गायस बरें करून मिक्स करून जालें. आतां तितून ते नूडल्स घाल्लो ते घायले आनी तेकाय बरें करून मिक्स कोता आतां. बरो करून कलर येवपा जाय तो. स्पायसी मॅगी मसाला नूडल्स जाले. आतां हांव गॅसी फ्लेम बंद कोता. सो हेकाय बरें जालें तें. थँक्स फॉर वॉचिंग गायस. जर वीडियो लायक जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी सब्सक्राइब कराय आनी कमेंट कराय रेसिपी केसी चलती.